सगळ्या गोंयकारांक बरो दीस हांव येता. सरावंडींग म्हज्या सोबीत सनफ्लावर जालो आहाय. बरो दीस, उजवाडीक दीस UK शारांत. फाटल्या सोमारांत हांवें हांगा एक धाकटोसो पॉडकास्ट केलो. सगळ्यांनी तुमी म्हाका सहकार दिलो आनी 2 दिसांनी हो पॉडकास्ट सुमार 12,000+ लोकांनी पळयलो. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पॉडकास्ट व्हडलो आसलो तो 20 मिनटांचो, तरूय आसतना तुमी तुमगे टायम काड म्हण. जायत्या जाणांनी म्हाका क्रिटिसायज केलो. आय एक्सेप्ट पॉझिटिव्ह क्रिटिसिजम. जायत्या जाणांनी एप्रिशिएट केला, ती खबर सोड. एकट्याक चड दूख ताणें म्हाका म्हजेर व्हिडिओ काडलो. ताका हांव देव बरो करूं म्हणटा. तुवें मुगेलो पॉडकास्ट चोयलो आनी तो तुका लायक जालो म्हण. पॉडकास्टा मुखार वच पयलीं जण म्हजेर व्हिडिओ काडला तेजी धाकटीशी रियल स्टोरी सांगता. जेन्ना MP इलेक्शन जाताली तेन्ना UK शारांत सगळे गोंयकार एकठांय जावन UK आनी गोंयांत सावथ गोवा कॅप्टन विर्यातोक सपोर्ट केल्लो. आनी सगळ्यांनी कॅप्टन विर्यातोक मॅन ऑफ इंटिग्रिटी अँड डिग्निटी म्हणून बरो मिलिटरी मनीस म्हणून ताका सपोर्ट करून दोतोरांनी दोगादान बऱ्या मनशांनी निवडून हाडपाक हेल्प केल्लो. आनी सगळे एकठांय जावन कॅप्टन विर्यातोक निवडून हाडला. तातूंत जायते जाण UK आसलेले डिपेंडंट गोवन्सांचो जायतो हातभार आहा. ताणें हिंगासून टिकेट काडून वचोन ताका वोट केल्लो. पूण ह्या टायमाक हो मनीस कॅप्टन विर्याताचे मॅसेज्यो व्हिडिओ नॅगेटीव मॅसेज्यो वायरल करतालो. हेजेर कोट्टा एका गोंयचो कितलो मोग आहा तो. हे व्हिडिओंत तो मुखार म्हणटा, हांव हूंय आपाचो सपोर्टर. ऑफकोर्स इवन नाव कॅप्टन वेन्झी इज माय MLA. बाणावले म्हजो गांव. चिंचोणेचो नातू हांव. सांजजुजेचें थेव्याचें काम कोत्ता हांव. आनीक काम करून थेव्याचें म्हजे फामिलीक पोसता हांव. ते व्हिडिओ तूं म्हणटा हांवें जायते गोंयकारांचे पयशे कलेक्ट केले आपा लागून. तुगे फ्रेंडान सांगिल्लें म्हणटा, तुगे फ्रेंडाक जितल्याय जाणांनी म्हज्या लागीं पयशे दिल्याय तांकां मुगे घराको धाड. वेरी सून तुका हांव नंबर दाखयतां मुगेलो. जोरी तर हांवें तांचे पयशे घेयल्याय, आय पे 10 times फ्रॉम टुडे 10 times वॉट दे हॅव पेड मी. 10 गुणांनी हांव तांकां पयशे परतून दितां. सेंड देम वीथ एविडन्स. घराक वचोन तांकां प्रूफ घेवन म्हजी बरी धाड, हांव 10 वाटीन पयशे परतून दितां. फुडें मुट तूं हांव 20% कमिशन घेत म्हूण. बाबा तुवें तें सारकें आयकलो ना दिसत म्हाका. आयकलो ना जाल्यार सारकें आयक, नाल्यार तुका मिसइंटरप्रेट जालां आसतलें तें. आय एम पेयींग 20% लीगल टॅक्स एट सोर्स. आय एम अ प्रोफेशनल कार्पेंटर. This is my card, skill card. I have earned this card. हे तुज्यान लायफा करूं जावपाना ना तुज्यान घेवपा जावपाना. आनीक मुखार सांगत तुका हांव, तूं म्हणटा हांव गोंय कितें आसून गेलें तें इचाता कितें आसून गेला. बरी स्कील, ती बरी स्कील बोल्ड ट्रेड तें तुवें म्हाका सांगो नाका. जें पड थेवयपणाचें हांवें काम कोन्न हे आंगातली हांवें घाम आरोयल्या तितूलें तुवें ग्लासां घालून उदक पिलना आसतलो. हें तुका हांव सांगता. इतलें हांवें काम केलां म्हज्या लायफान. मुखार तुका सांगो सोदता, आय एम द सिटीजन ऑफ दीस वर्ल्ड.
and I have the right to work anywhere in this world. I am a professional carpenter. तुवें म्हाका थेवय म्हणलो आनी तुवें म्हाका थेवय म्हूण म्हाका आनिकूय गिराक येयलें. I am a professional carpenter. I am a Felix International Carpenter. I am proud to be a carpenter. कित्याक आख्ख्या गोंयांत बाणावलेचे थेवय म्हळ्यार फामाद आनीक आमी नांव दवरलां बरें थेवय म्हूण. तुका सांगलोलें आतां हो म्हजो टॅलिफोन नंबर. तुज्या फ्रेंडाक गेले कोणाले पयशे येयले ते तूं व्हरपाक धाड. 8 दीस दित तुका हांव. मुखार ते व्हिडिओन सांगत तूं आमी फाटले पावटी आनी एकल्याक आमी रिजनल पार्टीक लिडराचे सपोर्ट केलो आपल्या नांव घेवपा नाका म्हूण. तूं आनी नांव घेतो कितको न्हू. तुजी तोंडांत कोणाच्या तोंडां आड घाताय पूण तुजी तोंडां हें घायलो आख्या. ताका लागून तुका नांव घेवपा लज दिसता. हांव चिजल आनी हॅमर घेवन काम करतां. विथ दीस आय कॅन ब्रेक द वूड आनी विथ द सेम चिजल म्हज्यान बरो प्रोडक्ट करपा जाता. हो प्रोडक्ट हांवें UK केला देवाच्या आदारान आनी म्हज्या स्किलीन. म्हज्यान हे हरोतीन बरें वूड काट करपा जाता आनी त्या रुखाची साली काट करपा जाता. हेंय मुकोडे जाता. सो गरज पडटा तेन्ना म्हज्यान आय कॅन मेक इट एंड ब्रेक इट. मुखार सांगत तुका हांव आमकां काड रे तूं. आमचे काडटा व्हिडिओ आमचेर काड, पॉलिटिशनाचेर काड. एकू हात जोड उपकार मागता. ते धर्मीक फुडाऱ्यांक पूण मातशें सोड रे. तेणी कोणाच्या आवयच्या पोटांतल्यान जल्म घेवन आमगे धर्मा पासत करताय तांकां मातशें सोड प्लीज. म्हजेर काड तूं. आनी निमाणें तूं म्हणटा आमी विजयाक चीफ मिनिस्टर करपा लंडन. पयलीं लंडन स्पेलिंग सारकें बरोवपा सीक. लंडनकार म्हण स्पेलिंग सारकें बरोवपा सीक ते डाटा एड करता आसतना. आमी वी आर UK सेटल्ड पीपल. आमी UK काम करताय न्हय लंडनकार. लंडन तुका खबर ना. लंडन इज अ स्मॉल सिटी इन UK. थोड्या जाणांक विजयाचो एलर्जी आसा. जायत्या जाणांक बेस्ती एलर्जी आसा. थोड्यांक बेस्ती एलर्जी आसा ताका आमटाण घासताय नाजाल्यार भिंडासोलां उदक पिताय. विजय बाब तुजी एलर्जी जाता तांकां केसो वखद दिवपा तें म्हाका खबर ना. जात जाल्यार तूं मातशें तुका ताका तुजी एलर्जी जालो आहा तूं मातशें तुजी एलर्जी जाता तें वखद मातशें दिन धाड आनी तेज्यान येवपा जायना जाल्यार हांव बाणाले मनीस धाडटां ताका दी आनी मातशें दिन धाड. वॉट एवर यू से यू हेट हिम यू लव हिम or else you beat him. If you can't beat him, just join him is my answer to you. विजयाक तूं हारोय आनी हारोवपा जायना जाल्यार ताका जॉइन कर. यू वील बी इन अ बेटर पोजिशन. विजया तुज्यान हारोवपा जावपा ना. आनी एक सांगत तुका सद्या पोजिशनाचेर देवाक जाय जाल्यार विजय चीफ मिनिस्टर जातलो. आनी विजय चीफ मिनिस्टर देखून जाल्यार मुगेलें विजया कडेन एक पयशा काम ना. पूण गोंयकारां पासत मुगेलीं आजराण कामां विजया बरीं आसतलीं आनी हांव सदां वयता तेजे बरी. मुगे कामां लागून न्ही मुगे कॅरियरा हांवें आजून पासून खंयच्या पॉलिटिशनाक आदार गेलो ना. तें लास्ट नॉट द लिस्ट. तुका कळ्ळें जात जाल्यार हांवें मुगे प्रोफेशन दाखयलें तुका हांव तेवय म्हूण. तूं केसो काम कोत्ता तें म्हाका मातशें दाखय आनी तूं वॉट इज युअर स्पेशलिटी ती म्हाका दाखय. नाजाल्यार दुसऱ्या व्हिडिओंत हांव तुका सांगता तूं केसो काम कोत्ता तें. थोडीं उतरां आयकिलीं म्हणून देव बरें करूं म्हणटा.
आनी सांगोता द फ्युचर चीफ मिनिस्टर ऑफ गोवा इज मिस्टर विजय सरदेसाय. थँक यू व्हेरी मच.